everybody has to be very careful in public utterances. And moreover, when you speak from the pulpit, that is from the church, nothing should hurt the religious sentiment of anybody. And this is cutting across the line. हे करप म्हळ्यार खूब हांव समजता चुकीचें जावन आसा. आतां चूक केली सारकी चूक मागपाची सगळ्यां कडेन, परत केन्नाच आपूण करपा ना. आनी थोड्यांक ती संवय जाला दुसऱ्यांक कातरबाजी करपाक. देवाचें सांगता काय कातरबाजी करता हें चिंतपाची.